Otur ya, dükkandan kolaydı. Kapıdan çalışıyor. ये 20. Ekuttam sambapa amesumna Eka saryan tuka gitangata Eka skarsan tu sumo karta Ikutan chiyam katrita Povismana tamka Novo chiyam devon तुझी बुरकी पवित केल्या पुनर्जीवन झाल्या क्रिस्ताचे कृपे सस्वी जिवीत आमकां सोडून दिलाय कुटुंब सावन बापा आमी जमल्या एका साड्यान तुका गितां गाता एकाच कळसान तुजो मोग करता एकवटान जीव करता. हे मीस 31 जल्मा दिसाच्या संदर्भार अर्गा मिसिसा आश्विता तावरो ऑस्ट्रेलिया, अर्गा मिसिता लिझी मोरास, देवादीन जे बी डिसोच्या आत्म्या खातीर मिस्तिता जुलियाना डिसोजा इंदू बेट्टू, देवादीन विनोला पिंटोच्या आत्म्या खातीर मिस्तिता रोजलीन पिंटो आनी कुटाम। आज आसऱ्याच्या निवास्यांक दोनपराचें जेवण दिलां श्रीमती नॅन्सी डिसोजा एलियर पदाव हांचो आमी उपकार बावुरता आनी सरेस्पराची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन। आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो। तुमचे सवे आसो। आज जेजुईत सभेचो बागेवंत लुवीत गोंजागो हाचें स्मरण आमी करता आसतना ताची मटवाशी जिणी चड करून निर्दोशी आनी प्राजिताचें जिवीत अपुरबायेन देवाच्या सांगातपणांत वाडोवंक ताका शकता। सांव पावलो म्हणटा कोण हासत्या तोंडान दिता तो देवाक चड मोगासो। आयच्या दिसा उदंड मापान हासत्या तोंडान देवान दिल्ली देणी जिवीत वेळ आंबेपिको हासो यथेश मापान वांटून घेवंक कृपा मागतना वांटून घेवंक इनकार केल्लें आमचे पाताक वळखून म्हणया। हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासून बगेन सदां सामकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना। सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं। आमेन। प्रार्थुया। सरेस्परास देण्याच्या दातारा तुज्या आदारान बागेवन लुईसान निर्दोश आनी प्राजिताच्या जिविताची आमकां विचित देख दिली। ताची विनवणी मानून घे, ताचे निर्दोशी जिणये स्वामी पाटलाव करुना तरी प्राजितान तुजे अशीन परतूंक आनी काळजाचें निर्मळपण जोडूंक आमकां कृपा दी। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रसवर चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। सांव पावलून कुरिनगरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, इतलें मोतींत वरा, जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता, जो कोण धाराळ वमता तो दारार लुंता. हर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिवं, रडून म्हणले बरी न्हय, सुरसुरे करणी न्हय, कित्याक हासत्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे तें सगळी देणी उदण मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा, उदार हातान ताणें दुर्बोळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. ओमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडोक मेळासो करता तो देव धाराळ मापान तुमचो बियाळय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. तुमचें उदार मन आनीकी विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां ग्रेस्त तो करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं साबार जाणांक मेळटाच देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. सर्वेस्पराचे भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञा थंय उल्हास भोगता तो मनीस बागी. ताची संतत संवसारांत बळवंत जातली, नितीवंतांची पिळगी सुबमपणी बाळटली. श्लोक सर्वेस्पराचे भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. ताचें घर धन दिर्व्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. आपवंत मनीस अंकारांत एक उजवाड कसो, तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. श्लोक सर्वेस्पराचे भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. उदार हातान दुबळ्या दकट्यांक तो दिता, ताचें बरेपण सदांकाळ उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. श्लोक सर्वेस्पराचे भयभक्ती असलेलो मनीस बागी. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Alleluia, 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 Alleluia. सरेशपोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवच्या खातीर तुमी आदारिनाशें सत्राय घेया, ना जाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ आसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोम वाजय नाका. कपाटी सिनोगोगांनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडच्या खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळ मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुठान जावन आनी गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपाट्या सारकीं जायनाका. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनोगॉगांनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर सर, धार दांप, थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्या बरी तुमची मुखां बाबय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवचें दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां ताचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्या तेल माख, तुजें मुखामळ दू, अशें तूं उपास करताय म्हणून गुपीत आसल्या तुज्या बापा शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. शिकच्या भुरग्याक सोबीत हात बराप, उडास दवरची सकत आनी गमान दिवन शिकचें तीन प्रमुख वस्तू तर देवा लागीं संबंद दवरच्या मनशाक मागणें, उपास, दान धर्म हें प्रमुख स्थान घेता. पूण ह्यो करण्यो करच्या संदर्भार कोणाक मेसोवंक तूं प्रयत्न करताय, मनशाक वा देवाक? मनशाची होगलीक जाय जय म्हणून प्रगट तरान देवाक विसरून देवाचें गुमान जोडी नासतना केल्लें करणी फकत मनशाची साबाशक जोडटा सोडल्यार जाकेवसा बरी केल्ल्या वायट करण्यांक बोऱ्या करण्या द्वारी दान धर्मा द्वारी भरती करचो अवकाश कोण करून घेता तो देवाची शाबासकी जोडटा. आयच्या दिसा तीन घडितांनी देवाक चड मेसोवंक मागण्यान काळजान तावन करतना दान धर्म उदंड मापान देवान दिल्लो एक आंबूर पिको हांसो दितना उपास करतना चड करून आमचे तेसलो अवगुणाक, रागाक, द्वेशाक, आळसेक उपास घालतना आमी देवाक चड मोगाचे जाता. सान लुईस गोंजाग आमकां मेलफाक जावन दी, आमी मागया. C14. भेटता बापा पूर्णमाय तुका नयन तुगे काणिकांची तुका ती मानवले पूर्णमाय तुझे मुखामळ हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून तुमी आतां मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक, आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सरेस्परा भाग्यवंत लुविसा बरी आमकांय कुरपेच्या नितळ निर्मळ शेऱ्यान नेटोवन ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक फावो कर आनी तुज्या शुभाम देण्यान आमकां बर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा ते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासुया. वर्षामे करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नीतीस आनी आमच्या फायद्याचो. लोवीस गोंजागाच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतान भक्ता सांगा ती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश मरण ससुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. हे म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणचे. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी ससनी कराराचें रगात. पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करा. बावर्त सगुट परिगाटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन कोण आमी परगटा तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अपेक्षा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सगळ्यांची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड रागा सवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सरेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल सडन आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक पावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकार मरे देवाचे माये संगाती तिचो पती भाग्यवंत सुजे भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देवान दिल्ली देणी उदाण मापान गोडसूंक, दान करूंक, वांटून घेवंक शिकय. बापा उलो मारिया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पक्कां बोगस आनी आमकां ताळल्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तले आमकां उदार काकुळतीन सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर आकातांतली दयेन वाटाय. कित्याक सोडली पदरी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरतना म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाले आनी तुज्या खुशे प्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रसवर चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. बाय मग सगुरसान एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. वांटून घेवची सकत बळवंत जावच्या खातीर बाप आपणाच्या पुताकच आमच्या सगळें वांटून घेता. ही देवाची शेळी शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सौभागी. सुमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण ज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडे रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ. D 66. जीवितासो उस्वार संसारासो सोमी जेजू मुजो दैविताणान पोसो आत्मिकतान वागोवचो एक मात्र श्रोमोसो जेजू गुण्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करा दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गुण्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करा दयेन तूं पाव म्हाका खरें सत्करी वाट खरें जिवीत आमचें खरें मीठ पृथ्वीचें पुनर्जीवन पोणके आमच्या परवशाची देणे क्रिस्तायाचे जेजू गुण्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करा दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गुण्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करा दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. सरेस्परामच्या भोव दयाळ बापा, देवदूतांच्या खाणान ती आमकां दादोश केली. भाग्यवंत लुवीसाची देख घेवन तुका ह्या देण्या खातीर नित्य काळी दिन वासूंक आमकां कृपा दी आनी आमच्या आदल्या पातकी सैमाच्या आनी संवसारी वंदवण्या मदें निर्मळपणाचें मोल सांबाळूंक ह्या पवित्र जावनरी घट घटायेन निर्मळपण सांबाळूंक आमकां भोव करून आमच्या युवाजना फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. सरेस्पर तुमचे सोमे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मो. तुमचेर आपल्या आशिर्वादां गेलो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये भाग्य जुजे देवायेच्या पते सर्गेच्या सोबीत फुला पदवेदाशेरोती जुजे बापा पावतू म्हाका, जुजे बापा पावतू म्हाका, जुजे बापा पावतू म्हाका, जुजे बापा पावतू म्हाका. सकाळींची पेटवणी. जेजूच्या देवी काळजा, आयज जेजूचे सर म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या परिपणा पासत आनी अल्तरेच्या बपोवे सक्रामेंतान तुवें तुका कळनासतना भेटोवच्या सुमेस पासत भगवंता उपकार बरयेच्या कथावेन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याच्या पसऱ्याचे हृदय पासत आनी बाप साहेबान ह्या म्हयन्या दाखोवन दिल्या हृदय पासत हे सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजूच्या पवित्र काळजा, येजूच्या देव काळजा, तुझे राज येवंक आयज तुज्या म्हज्या मागण्यान आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर्व शिक्षा माफी सोडोवंक हांव खुशी व्हरता. सुम्या जेसू, तुझ्या बोदेवी काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोबगेन पाप सेवा जातूं तुका उसवाट गटांनी बुसावन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयां पडटा, हांव तुका अर्गां दिता, अंतस्करणी नमस्कार करता ओर तुजो उपकार मानता, कित्याक तुवें म्हाका रचलय म्हूण, निस्क्रिस्तांव केलय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळय म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कोड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजी सत, म्हज्या इच्छा दिसाचे कसणे करण्यो तुका समर्पिता. तुझ्या व्हडा मनाक म्हज्या पातकांच्या परिपणाक, म्हज्या जेसू, तुझ्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासून बक्षी म्हजी सुमेज पत्का, म्हज्या पत्क्याची काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा. आयच्या दिसा पत्कांत हांवें जमच्याक तुजे उपाधी सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पत्क्याची काकूत कर, म्हाका पत्क्याक बक्षी. बावडतीचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तू एकच देव आनी एका देवात एक जण बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव ते सत मानता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्यांची मुसवी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानता. ही सतां आनी कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सता हांव सत मानता आनी विचारता, कित्याक तूं सुस्नीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थान जियोंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरता. आमेन. बरोवशाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पथकाचे बक्षाने आनी हे जिणे उपरांत ससनीक सुख सोडतले म्हूण हांव बरवसता, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें ते बसयलाय. ह्या बरोवशान जियोंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरता. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर्व सुप्रासट हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पसत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करता, कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फोव. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरता आनी ती कंटाळटा, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर्व सुप्रासट मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पता करिना म्हूण आनी पतकांचे सुमे सुकितले म्हूण ते निश्चय करता. आमेन. सुमीच्या बुडव्यान मरेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिया कृपेन भरले समीचे जे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉलच्या कुशीचे जेजू. भगवंत मरिये देवाचे माये, आमप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. आबले समेची साकर. तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. नमान मरिया कृपेन भरले समीचे जे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉलच्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिया कृपेन भरले समीचे जे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉलच्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. भगवंती देवाचे माया पसत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमच्या खातीर. प्रार्थुया. येसुम्या बुड्यान बरी खबर दिले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान शिकवण घेतलेले आमी जाणासल्या तुझ्या कश्टांनी कुसा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हणून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमे मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. दवरलेल्या गुड्या आमच्या श्री म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोत सोडाय म्हाका राग संभाळ चलय. आमेन. मोगाळ पुत्रा सुवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बगेन केसचे कुर्वे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन.